एके रितीन पळयल्यार मार्काची सट्ट सुवार्ता वा तक्षण सुवार्ता कित्याक सुवार्थेकार मार्कू सोडून 27 पावटी आपले सुवार्थेंत तक्षण म्हणलें उतर वापरता. जेजून परगटलेल्या सर्गींच्या राजाचो आमसोर सुवार्थेंतल्या तक्षणांत व्यक्त जाता म्हळ्यार चूक जायना. हे तक्षण म्हणलें उतर मार्काचे सुवार्थेंत जेजूच्या आपोवण्याक शिसांनी दिवचे प्रतिक्रियेच्या वर्णनाक चड लागशिल्ल्यान जोडता म्हणयेत. कित्याक सुवार्थेचे सुरवातेर पेद्रू आनी आंद्रे हांकां जेजून येया म्हज्या फाटल्यान हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो म्हणटना तक्षण आपली जाळां सांडून ताचो पाटलाव करून गेल्ले. तेच परी जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंवूय जेजून येया म्हज्या फाटल्यान म्हणटना हांगासरी तेच घडये वा तक्षण तांणी जेजूचो जाळां आनी बापायक थंयच सोडून पाटलाव केलो. हीच प्रक्रिया जेजून कोरड्या बार्तिमेवाक ताका हांगा आपया म्हणटना घडता. कोरडो बार्तिमेव साट्ट करून उठोन जेजूशी वेता. जेजून ताका तक्षण दिश्ट दिली आनी तो जेजूचो पाटलाव करून गेलो. क्रिस्ता पाटलावांतलो आमसोर बार्तिमेवानी दाखयलो. क्रिस्ता पाटलावांतलो आमसोर सोदून काडप आत्मीक कोरडेपण निवारलेल्याचो रूपकार म्हणया.